देवीची पालखी हांगा फातर्पेच्यान मूळ स्थानाक तळयेवाड हांगा वचपाक भायर सरपाचें आसा आनी 12 गांवकार आमचे सगळे तयार आसात। 12 गांवकारांच्या सांगातान देवीच्या उतराचेर आमी सगळे उत्सव साजरो करतात। वर्सांतल्यान एक फावटी फाल्गून म्हयन्याक ही पालखी देवीची स्थान तळयेवाड हांगा वता आनी ज्या वाटापाटीच्या वेळार हे देवीक हांगा स्थलांतरीत केल्ले त्या वाटेवेल्यान ताका गोविंद घाटी म्हणटात त्याच वाटेवेल्यान आतां आमी परते वतले देवीची पालखी आनी मागीर हांगा मूळ स्थान तळयेवाड ताच्या पयलीं वेगवेगळ्या हांगा देवी लोकांक दर्शन दितली भक्तांक आनी मागीर मूळ स्थान तळयेवाड हांगा मोठो उत्सव जाता। हांगा खूब वेळ देवीचे दर्शना खातीर आसतली आनी मागीर परतीच्या वाटेर हांगा येवन मागीर गुलपेटींतल्यान ह्या उत्सवाची सांगता जातली। सर लोक कशे देवीचे आगमन करता ह्या तुम्ही अशें पळयता उत्साह मोठो हांगा एक मोठेपण म्हणल्यार हो धार्मीक सलोख्याचो सण। हांगा जे लोक भाटले त्या वेळार फाटाफाटीच्या वेळार ते क्रिस्तांव जाले तेवूय आयज देवीक ज्या वाठारांतल्यान देवी वता पळय तो वाठार चडसो क्रिस्तांव भागांतल्यान आनी तेवूय तितल्याच मोठ्या अभिमानान देवीक स्वागत करतात। पेटे बांदून गुलाल उधळून देवीचें दर्शन घेतात। श्री शांतादुर्गा कुंकळकांदीच्या चत्रोत्सव 2024 हांव देवस्थानाचो अध्यक्ष रवींद्र देसाय, माझे वांगडी आमचो खजिनदार दर्शन देसाय, आमचो मुखत्यार सुभाष देसाय, आमचो सचिव विराज देसाय यांचे सगळ्यांचे तर्फे हांव भाविकांचे तशेंच सगळ्यांचे माय मोगाक तो येवकार दिता सगळ्यांक। आज तुमकां खबर आसा की वार्षिक शत्रोत्सवाक जो आता एक 12:30 सुमार जो जेवण जातकच महाप्रसाद जातकच देवीची पालखी जी आसा ती 12 सत्र्या वांगडा म्हणजे जे आमचे 12 वांगड्याचे जे प्रतीक आसा ते घेवन देवीची पालखी आमची कुंकळे तिच्या मूळ स्थानाक वयतली। वर्सांतल्यान एकदां आमची देवी आपल्या मूळ स्थानाक येता आनी ती सांजची परत येता। वतना जी वाट आसा ती आमी पयलीं वतना मल्लांगिणी मार्गे आमी वता, ताजे नंतर आमी गोठण, ताजे नंतर दिवसा, ताजे नंतर बोडी आनी ताजे नंतर आमी तळयेभाटान वता आनी ताजे नंतर मागीर तळयेभाटान लोकांक चडसो वेळ दर्शन लोक थंय दिल्ले वता आनी ताजे नंतर देवी आमचो मारकूट मागीर माड्डीकटो मागीर डेमानी आनी मागीर हांगा कट्यार बोमडामळ मार्गे परत देवस्थानाक येता। अशें म्हणटात की देवी जेन्ना आमच्यान भायर सरता आपली मूळ स्थानार वचपाक तेन्ना देवीच्या तोंडाचेर एक हास्य आसता की ती खूब तिका उमेद आसता की आपूण आपल्या मूळ स्थानाचेर वता आनी अशें म्हणटात की ती परत येतना एक उदासीन भाव तिच्या तोंडाचेर आसता की आपूण परत आपली मूळ स्थानांतल्यान हांगा परत येता म्हणून। आनी अशें म्हणटात असो एक आख्यायिका आसा की वतना पालखी खूब हळू आसता आनी येतना ती खूब जड जाल्ली आसता अशें आमचे भावीक आमी मानतात। आनी हो जो छत्रोत्सव उत्सव आसा हो एक धार्मीक सालोख्याचो एक खूब बरी उदाहरण आसा आमची कुंकळकारां मदीं। कारण ह्या उत्सवाक आमी कुंकळकार फक्त हिंदूच न्ही तर क्रिस्तांव भावूय मोठ्या प्रमाणात सहभागी जाता आनी आमचे हिंदू क्रिस्तांव एकतेचे एक बरें प्रतीक हांगा दाखोवन दिता। धन्यवाद।